फादर रॉजर यांनी मुखार येऊन पुढे जे चेअर देऊन त्याच्यात बसवायचे. तुमका जाणा फादर रॉजर हो एमटेक जाऊन त्याने फादरपणाचे मेसेज देवाचो स्वीकारलो. तर त्याचो सत्कार करपाक हांव आपयता आमच्या बिरोंडा कॅथलीक वेलफेअर असोसिएशन अध्यक्ष मिस्टर बेंतीस डिसेवान सेक्रेटरी सिप्रियान डिसोजा यांनी पुढे येऊन ताका आमच्या उपकाराचे टोकन म्हणून स्मृती चिन्हाने शाल देऊन त्याचो सत्कार करूच्याक. आयज बरो वेळ तुझ्यासाठी आम्ही आज एकत्र झाल्या आणि आमकां खूप आनंद भोगता की आमच्या गावचो तरणाटो देवान ताका आपयला आनी देवाच्या उतराक मान देऊन त्याने जीव देवा खातीर समर्पण केलें. तर हांव उपकार मागता फादर रॉजर हेका त्याने फुडें येवन आपल्या मोलादीक अंतरदृश्ट्याने अनुभव आमकां सगळ्यांक सांगोवचा. हांव दिसून सावन आसूं दिसता हाचे फाटीं गेल्यार. हांगासर समाजातले म्हजे पाद्री भाव, सिस्टर्स भयणी, पाद्री भयणी, तशेंच तुमचे कॅथलीक असोसिएशन ऑफ बिरोंडा चे पदाधिकारी आनी तुमी सगळी म्हज्या मोगाचे बिरोंडेचे भाव भयणी, तुमकां सगळ्यांक पयले सुवातेर देव बरी सांज हांव दिता. हांव आज चड खुशाल पयले सुवातेर न्हय म्हूण आयज हांव सत्कार मूर्ती हा म्हूण, पूण आयज म्हाका लागून आयज आमी सगळे बिरोंड्याचे जावं पाद्री भाव, माद्री भयणी आनी तुमी सगळी आमी एकठांय जाल्या देखून. कित्याक हांव खुशाल की हांव एक कारण जालो आमच्या एकवटाचो, आमच्या मोगाचो. कित्याक होच एकवट मोग आमकां दाखल करूंक अशीच संदी जाय पडटा आनी हांव एक संदी जाली म्हणून. पयले सुवातेर आनी एक हांव खुशाल कित्याक आयज हांव ह्या डॉन बॉस्कोच्या इन्स्टिट्यूटान आसलो सकाळच्यान. तेन्ना हांगाचो रेक्टर म्हणटालो हें कितें काय आयज कितें आहा. म्हटलें हें म्हजो सत्कार आहा, कोण करता. जाल्यार हांवें म्हटलें कॅथलीक असोसिएशन ऑफ बिरोंडा करता. तो म्हणलो असोसिएशन नाव डेज मेनी असोसिएशन्स आर डायींग म्हणूंक लागलो. कित्याक जायत्यो आनी खरें आहा तें जायत्यो असोसिएशन्स आमच्या आतां उरोनान, फुडें चलनान. आनी हांव खरेंच खुशाल जालो, हांव अभिमानान भरलो कित्याक आमची बिरोंड्याची असोसिएशन इज स्टील वर्किंग अँड वर्किंग विथ फूल फ्लॅश. ताका लागून खऱ्यांनीच हो अभिमान कसो, कित्याक आमी वावुरता जावं ते सामाजीक कार्याक जावं धार्मीक कार्याक जावं आमी एकठांय येता आनी एक कशी आमी वावुरता. ताका लागून खऱ्यांनीच हांव तुमचें अभिनंदन करूंक सोदता कित्याक तुमी ही असोसिएशन अजुनूय जागृतायेन आनी तुमच्या कितें म्हणटात उत्साहान आनी प्रोत्साहनान वाडयतात म्हूण. तशेंच हांव खुशाल कित्याक आमी आमचें कॅथेड्रल बांदूंक वयता आनी ह्या कॅथेड्रला साठी तुमचो आदार मेळटलो हें म्हाका आदी फुडेंच जाणो. ताका लागून हांव आदी फुडेंच खुशाल जाता. दोन पाद्रींनी सांगलां की तुमचे पयशे मागोवंक आमी येवंक ना. हांवूय तेंच सांगता, तुमचे पयशे मागोवंक हांव हांगासर येयल्लो ना. ताका लागून अशें समजो नाका तुमचे पयशे मागोवंक येयला, तुमच्या कश्टाचे, तुमच्या रक्ता पाण्याचे कितें मागोवंक येयला. मोगाच्या बाबून हें जर आमी चिंत्ता जाल्यार ते आमच्या रक्ताचे, आमच्या कश्टाचे जाल्यार आमी केदीच उदार जावचे ना. देवान आपल्या उदारपणान आमकां बेसावा घातल्यान हे जर आमी खरेपणी मानून घेता आमच्या जिवितान जाल्यार आमी तेच उदार मनान दुसऱ्यांक दिवंक पावतले. आतां हांवूय सांगता, हांव तुमचे पयशे मागूंक येवंक ना. देवान जे तुमकां आपल्या उदारपणान दिला ते तुमी तुमच्या उदारपणान थोडेशे देवाच्याच कार्याक दियात. आनी होच म्हजो आवडो आनी होच म्हजो हुस्को आनी हांव आशेवन रावता की तुमी उदार मनान
जसो देव आमचो उदार तशीच तुम्ही ताची भुरगीं कशी उदार जातल्यात आनी तुमच्या उदारपणान देवाच्याच कार्याक देवान जे तुमकां दिला ते दिवंक पावतल्यात. आनी एक शेवट करता कित्याक एक शर्मा ऑलरेडी सांगला हांवें आनी म्हटल्यार नवो पाद्री म्हणचे बरें दिसता जशें जाणट्याक तरणाटो म्हटल्यार दिसता न्हू तशेंच नवो पाद्री म्हटल्यार म्हाकाय मातशें खुशालपण भोगता कित्याक आजून हांव नवो पाद्री म्हूण. पूण म्हाका बाबीनी न्हू नवो पाद्री म्हाका म्हणचे आनी एक कारण कित्याक म्हज्या पयलो एक नवो पाद्री आसलो तो गेले 7 वर्सां नवोच पाद्री आसलो कित्याक ताच्या उपरांत कोण पाद्री जावंक पावलो ना. आनी हांव आतां म्हज्या बॅचीन आमी 4 जण जाल्या आतां आमी कितले दीस नवे पाद्री आसतले खबर ना पूण देवा लागीं मागात कित्याक देवाच्या मोळ्यान वावरूंक खरेंच वावराण्यांची गरज. देखून तुमचे लागीं मागता सो तुमकां अशेंच वरां जाले 2 वरां जाले 3 वरां जाले 7 वर्सां जाली 10 वर्सां जाली नवो पाद्री म्हणूंक नाका जाल्यार देवा लागीं मागात देवाच्या मोळ्यान वावराणी आसचे म्हूण. आनी एक सांगता म्हज्या पाद्रीपणा पासून सदांच मागात हांवें हो देवाचो वावर ज्या उर्बेन हांवें चालू केला त्याच उर्बेन हांवें सदांच करचो म्हूण. आनी तुमी मागतल्यात म्हणून आशेन रावता आनी हांवूय तुमचे पासून मागता. थँक्यू. हॅलो. कार्यक्रमाक एक मन भलोवपी स्वर सेट केल्या खातीर फादर राजर यांचे आभार.